आज PUC कमिटीची मीटिंग आसली आनी चेअरमॅन अंडर द चेअरमॅनशीप ऑफ युरी आलेमाव आनी आज PUC मीटिंग म्हटल्यार आज आमी जो मेन टॉपिक घेतलो तो GSIDC जातलो. आता GSIDC खूप गरजेचे आनी खुबशे जे क्वेरीज आसा त्यो काडलेल्यो CAGच्या हितूनच्यान मॅन्युअलांतल्यान आनी आमी आज हांव जेन्ना स्टार्टींग पासून केलें तेन्ना जे रिप्रेझेंटेटिव्ह येवपाक जाय आसले ते सारके येयल्ले ना. लायक MD GSIDC हांगा येवंक ना. सो ही जी आमी ऑलरेडी सांगला की चेअरमॅनाक की हेजो जो रिपोर्ट आसा जे कन्सर्न ऑफिसर्स आसा आमी जेन्ना क्वेरी काडटा ते कन्सर्न ऑफिसर येवपाक जाय आनी ती तेन्नाच खंय ना खंय आमी मिटिंगेक तांकां विचारपाक शकतले आनी तेजे प्रश्न जे आसा ते आमकां प्रश्नाची उतरां मेळटली. आयज अशें दिसता की तांकां कांय पडलेलेंच ना. आमी सगळे मेंबर जे आसा जे मेंबर जे कमिटीचे मेंबर आसा ते हांगा येयल्ले तेंचो आपणाचो टायम काडून येता मात ते जेन्ना सारके ऑफिसर समज येयना जाल्यार आमकां ताका क्वेश्चन करपाक मेळना. सो हे आमी क्वेरी काडल्या आनी ती सांगला की स्पिकराक बरें चेअरमॅनाक सांगलें की स्पिकराक बरें म्हणून आनी तांकां नेक्स्ट ज्यो मिटिंग्यो जातल्यो त्यो प्रत्येक मिटिंगेक जे ऑफिसरांक आमी सांगता त्या ऑफिसरांनी अवेलेबल आसपाक जाय आनी ते आमकां क्वेरीज ज्यो आमच्यो आसा त्यो आन्सर करपाक जाय. कित्याक तुमकां खबर आसा की GSIDC हो असो डिपार्टमेंट आसा ही भांगराची खाण म्हणपाक शकता तुमी आनी त्या खाणीन आयज कितें कितें केल्लें आसा खूब कितें कश्यो केल्ली आसा स्कॅमां कशी जाल्ली आसा फ्रॉडलंट वेन कितें कितें जाल्लें आसा हेजो एक्सपोज जो आसा हो आमी ह्या कमिटीच्या थ्रू आमी एक्सपोज काडटले आनी फुडें जेन्ना हें आसा रिपोर्ट आसा तो रिपोर्ट आमी फुडल्या असेंब्ली सेशनान टेबल करतले. तर तुमकां आतां की काय आन्सर मेळोंक ना आमकां आन्सर मेळोंक ना. मिन्स आयज कोण जो येयल्लो तो अकावंटंट. आतां अकावंटंट म्हाका तूं सांग प्रोजेक्ट जे आसा प्रोजेक्ट कोण कशें एक्झिक्यूट जाता ते अकावंटंट कसो सांगूंक शकता. ही डोंट नो एनीथींग. तो येता आनी तुका लागता आय वील रायट इट डावन आय वील रिप्लाय टू आय वील रायट इट डावन आय वील रिप्लाय टू. अशें जायना. आमकां आन्सर जाय जो कोणाक खबर आसा जो प्रोजेक्ट कशें जाल्या कितें जालें हें आमकां आन्सर मेळोवपाक जाय. फॉर एक्झाम्पल आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आमच्या मतदारसंघान असो एक प्रोजेक्ट जाल्लो आसा तो डेड इन्व्हेस्टमेंट म्हणूंक शकता तुमी. ताका जो वेस्ट ऑफ मनी जाल्लो आसा आनी तोवूय त्या क्वेरीन आसलो. मग तेजो आन्सर दिवपाक लागून आमकां तेजो जो कन्सर्न ऑफिसर आसा तो कन्सर्न ऑफिसर ना MD ना. सो अशें करून जावचें ना. ताका लागून सांगला फुडले जेन्ना आमकां रिप्लाय येता तेन्ना रिप्लाय थरल्ली दिवपाक जाय. नाजाल्यार तुमी आमी हांगा मिटींग घेवन कितें फायदो. इट इज युजलस. तुमी जो टॅक्स पेयराचो पयसो वेस्ट केला तेजो आन्सर आमकां सारको मेळोंक जाय आनी ते आयज खंय ना खंय आमकां म्हाका तरी मेळोंक ना. सो तेंच सांगलां की फुडले मिटिंगेक जेन्ना आसा तेन्ना सगळे जे ऑफिसर आसा ते अवेलेबल आसपाक जाय म्हणून.